नवं सरपंचाचं सुरेंद्र गोवेकर ते जाल्ल्याबद्दल तेका कॉंग्रेच्युलेट करता आणि आमची कामां आमी निश्चित करून घेतो. हांव सुरेंद्र गोवेकर. आयज अंजुना कायसुआ पंचायतीचो म्हाका सरपंच आन ओपोज सगळ्या मेंबरांनी निवडून दिल्या बद्दल हांव सगळ्या मेंबरांचे मना काळजासून देव बरें करूंक म्हणटा. तशेंच आमचो एक्स सरपंच लक्ष्मीदास अशोक चिमुलकर यांनी जी कामां खूब डेव्हलपमेंट केलो पंचायतीच्या वाठारांत आनी अंजुना कायसुच्या गांवांत. तशेंच हांव सगळ्या मेंबरांक घेवन म्हाका आन ओपोज निवडून दिल्या बद्दल सगळ्यांक घेवन आमच्या गांवचो बरो उदरगत करतलो आनी जे डेव्हलपमेंट आहा गांवचे जे उरलेले आहा ते आमी वाट चालीक लावपाक प्रयत्न करतलो. सुरेंद्र बाब तेजेर एक्शन घेतलेली आहा, तांकां इन्स्पेक्शन केल्लें आनी स्टॉप ऑर्डरूय दिल्ली आहा आनी आमी जे कायद्यान कितें आसा तो कायद्यान कितें आहा बसता त्या प्रमाणे आमी एक्शन घेतले. सध्या ते जे तुमी पिड्ड्यार म्हणटात ते आमच्या ऑनरेबल MLAन जी कामां केल्या, अंडरग्रावंड केबलिंग केल्या, वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट केल्या, त्याची पायपां घातल्या आनी त्या कारणामुळे जी पळय केबल घालता आसतना वा पायपां घालता आसतना ते रोड आहा ते हे जाले खड्डे पडले तांकां. पूण आतां नोव्हेंबरान आतां पावस आसल्या कारणान जो ऑटोमिक्स प्लांट आहा तो फूल स्विंगान काम करिना आनी आमकां MLAन सांगलां की नोव्हेंबरान हे जे रोड आहा ते काम चालू करतले. आगामी 1 जानेवारी पर्यंत जे पंचायत मेंबर आहा आमची बॉडी आहा ते आमी तेजेर बसून तेजेर आमी कितें तो तोडगो काडटले. जे आमच्या नजरेक येतले तेचेर आमी अवश्य तेची आमी कारवाई करतले आनी आमी इतले गांवच्या लोकांक बरें स्वस्थ मिळचे हेचेर आमी काम करतले. बाई गांव कंप्लीट करता की आज आन ओपोज सरपंच जालो आसा तेच आमची पंचायत बॉडी हेचे बी हांव स्वागत करता. हांव मागता सुरेंद्र बाई कडेन जी गांवचो डेव्हलपमेंट गांवची जी उरलेली कामां आनी आमकां सगळ्यांक घेवन ही कामां जी आसा ती चालीक लायतलो. तशेंच हांव आमच्या पयलींच्या सरपंचाचे बी हांव आभार मानता की तेणी बरें ह्या गांवा खातीर बरें काम केल्लें आसा. हांव पळयता ते 3 वर्सां जालो कोणा कडेन भेदभाव नासतना तेणी बऱ्या पैकी आनी त्या गांवची जाता तितली उदरगत केल्ली आसा तेजे बी हांव आभार मानता. आनी हांव परत एकदां सुरेश बाई कडेन मागता की जी उरलेली जी कामां आसा ती एका जी जे कोणाक जे रस्त्याची जावं जी आनी कसली आसूं तेणी फुडाकार घेवन ही उरलेलो जो आमचो टर्म आसा ती कामां तेणी पूर्ण करची अशी आशा करता. हांव पयलीं आमच्या अंजुना कायसुच्या लोकांक म्हाका 3 वर्सां हांव सरपंच म्हणून आसलो ते खातीर म्हाका तेंच्यांनी सगळ्यांनी एक बऱ्या हितून एक रिस्पेक्टान आनी सगळ्या हितून केन्नाच तेंच्यांनी वायट कित्याक म्हाका एक उतार म्हणिनासतना तेंच्यांनी म्हाज्या कडेन 3 वर्सां काडली त्या खातीर तांकां पयलीं सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा. तशेंच आयज आमचो सुरेंद्र गोवेकर आयज सरपंच जाला ताका देवा कडेन मागता हांव एक गांवा खातीर आमची एक बरी सद्बुद्धी दिवन ताका एक बरी कामां करची, सगळ्या लोकांक वांगडा घेवन चलचे आनी सगळीं कामां बऱ्या भाशेन करून एक आपल्या गांवांत हें नांव दवरचें इतलेंच म्हणून हांव म्हाजी 2 उतरां सोंपयतां. थँक्यू. हांव दिनेश पाटील पंचायत मेंबर अंजुना कायसुआ पंचायत. आज आमचे सुरेंद्र गोवेकर हे नवनिर्वाचित सरपंच म्हणून जाल्ले आसा. तेच्या पयलीं आमचे माजी सरपंच लक्ष्मीदास चिमुलकर हे 3 वर्सां सरपंच आसले. त्यांच्या कार्यकाळात तेंच्यांनी भरपूर कामां केली. सगळ्यांचे आमचे तेका सहकार्य आसले. हांव तेकाय देव बरें करूं म्हणटा. आनी आतां ही दुरा फुडें सुरेंद्र गोवेकर यांच्या गळ्यान ही माळ घातलेली आसा सरपंचाची. आमी सगळ्यांनी तेका अनुकूल म्हणजे सपोर्ट केल्लो आसा आनी हांव मागता तेणी सगळ्यांक घेवन फुडें सरचें आनी गांवची उदरगत करची. देव बरें करूं.